हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशें सगळीं? च्या बी पिली? आनी हांव चोय आतां येयला मिसासान आनी आतां ब्रेकफास्ट करपा वचपा जाय. आनी इवनींग आयज हांव राशोल वयतलो. म्हाका एक म्हगे फ्रेंड आहा, थिंग तेका मेळपा जाय. सो आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा वयता. सो फ्रेंड्स, आयज चाये चोय भाजी हाडल्या आनी एक पेटीस ब्रेड आहा आनी सामोसा हाडले, चीज सामोसा. च्या पिवपा जाता. 1550. फ्रेंड्स, चोय फाटले फेरी येयलो आहा चोय. आतां आमी वयताय फेरीर आनी तुमकां दाखयता हांव सगळें हिंगा. आनी वचो हिंगाचो व्यू सगळो चोय, शेतां बेतां आहाय चोय. हिंग येयलो फेरी चली. आमी वयताय फेरी कडेन आनी हिंग एकटी हापाक घेवन बसता. चोयली फेरी व्यू केस को आहा तो सगळो. रायले बरें आहा आनी वर तें इंजीन सगळें. बरो आहा view. आनी आतां आमी वयताय शिरोड्या. पापा मातसो वत लागता थिंगा कित्याक फेरी मातसो हिंग टायम घेता, एक 10 मिनटां तरी घेता फेरी. आनी थिंग एक घर आसा बरें. वयत फेरी कितू गाडी आहाय. फेरी सुटोलीच आहे. दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स, ही जावन आहा राशोल सिमनारी. चली हांव एकू पाट पावलो थिंगा ल्हान आसतना. मागीर तेन्ना पावलो ना. जेन्ना विजीट करपाक मेळटा तेन्ना विजीट करता, मागीर तुमकांय दाखयता. हां फ्रेंड, हो व्हिडिओ चोयतालो हांव. चोय, तुमकांय दाखयता, चोय. जर लंडन शारांत पावले चोय. आनी जर मेट्रो लायनीच्या बस नंबर 189 जर चडले जाल्यार तुमकां गोंयकार म्हणून खुबूच अभिमान दिसपाक जाय. कारण जावन आसा, ह्या बसीचो ड्रायव्हर एक गोंयकार अस्तुरी. लंडनची पयली बस ड्रायव्हर म्हणून फामाद आशिल्ली आयसी फेर्नांडीस ही एक डबल डेकर बस चलयता. आयसी बाय फाटलीं 17 वर्सां जालीं लंडन शारांत बस चलयता. सगळ्यांत चड म्हत्वाचें म्हणल्यार दोन भुरग्यांची शामाय आशिल्ली आयसी बाय फुडल्या म्हयन्यात 65 इयर्स कंप्लीट करता. पूण वालोर, वालोर तरी ते. आसतना आयसी बाय रिटायर जावपाची कसलीच इंटेन्शन ना. ती म्हणटा, आपूण जो पर्यंत आपल्याच्यान जाता तो पर्यंत आपूण बस चलयतली. आनी फ्रेंड्स, आतां जेवपा जाय. चोय, दाखयता तुमकां जेवणां कित कित केलें तें. जेवपा या, जेवपा या, तुमकांय दाखय. चोय, जेवण आयज कित कितें आहा तें. रायस, चिकन, मागीर पुलाव, पुलाव आनी सुंगटां कडी आनी ते बांगडे आहाय. चोयलें, जेवपा या फ्रेंड्स, जेवपा या. चोय, हें आमगे सिंपल सेटअप, धाकटो टेबल, जेवणा टेबल. आनी हिंगा आहा फ्रीज. चोय, फ्रीज दवरलो आहा हिंगा. सो फ्रेंड्स, हांव फ्रेंडागेर थिंग येयलेलो, तो मेळ्ळो म्हाका आनी कितें तेगेलो पार्सल दिवपालो तें दिलें. आनी चोय, तेगेले थिंगा घरा कडेन हिंगासान व्हिडियो कोत्ता आनी हिंगासान हांव एंड कोत्तलो व्हिडियो बी, कित्याक घराको कितें जाता, मुगे अपलोडींग स्लो जाता जेन्ना हांव व्हिडियो अपलोड कोत्ता तें युट्यूबार वायफाय लागून. आनी जीबी आसत ती 1.5 जीबी आसता ओ दिसा, 2 जीबी अशें कोन आसता. ती शॉर्ट जाता, मुगे व्हिडियो पावना. तेका हांव व्हिडियो शॉर्ट कोत्ता ते. कितें बरें आहा तें तुमकां दाखोवपाक हांव ट्राय करता सगळें. आनी बाकी फ्रेंड्स, सगळें ओके, एच एन एवरीथींग. तुमकांय बी thank you video watch करपाक, कमेंट करपाक सगळें. आनी मुगे चॅनलूय सबस्क्रायब कराय फ्रेंड्स. आनी एक म्हणल्यार मुगे एक ल्हानसो एक रिक्वेस्ट आहा फ्रेंड्स, प्लीज कोण मुगे फ्रेंड्स कुयट आहाय, कोणूय आहाय मुगे व्हिडियो चोयताय, कुयट तर हावज बॉय बी काम आहा जाल्यार प्लीज म्हाका रिप्लाय कराय कमेंट हितून बॉक्सान आनी म्हाका सांगाय आहा जाल्यार बरें घर कुयट्या गेलें आनी मागीर हांव मुगे नंबर तुमकां दिता. आहा जाल्यार म्हाका सांगाय आनी हें कराय, म्हाका कमेंट कराय. आनी मातसो हांव आहा किचनान तेंगेले. सो सो बरें करून फ्रेंड्स तुमी. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्हिडियोर. Take care, God bless you, bye bye friends, मोग आसो.